एहसास न्याय का सबके लिए, आकाश न्याय का सबके लिए। नमस्कार. आजच्या या व्हर्च्युअल ज्युरिडिक केअर सिरीजच्या या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमच्या बरोबर उपस्थित आसा श्री देविदास पांगू, ऑनरेबल ॲडव्होकेट जनरल फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, आणि आज ते आमच्या खातीर घेवन आयिल्ले आसा एक म्हत्वाची अशी माहिती जी जावन आसतली रिजर्वेशन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया या विशयावर. तर जाणून घेऊया तेंचेच कडल्यान ही सविस्तर माहिती. नमस्कार. आज हांव तुमच्या मुखार उलोवपाचो आसा आनी हाच्या उलोवपाचे विशय जो आसा हो आमचे घटनेन आमकां जे रिजर्वेशन पॉलिसी लोकांक लागून जी दवरल्या आनी केल्या त्या संबंदी. तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या घटनेन ही रिजर्वेशन पॉलिसी जावं आमी राखीव जागे जे दवरतात सरकारी नोकरींनी आनी आमचे जे शैक्षणीक संस्था आसा ह्या संस्थांनी ही राखीवता दवरिल्ली आसा. तर ही गोष्ट सगळ्यांक खबर आसा, पण हाजें मूळ, हाजें खरें कारण आनी हाजी खरी कायदेशीर कितें जी प्रक्रिया आसा ह्या संबंदी आज तुमकां थोड्यो गोश्टी सांगपाच्यो आसा. थोडे समज, थोडे गैरसमज हे लोकां मदीं आसा ते हांव आज क्लियर करपाचो प्रयत्न करतलो. तर पयलीं सुरवातीक आमी आयच्या दिसा हें पळोवया की ही जी रिजर्वेशन म्हणजे पॉलिसी आसा जावं रिजर्वेशन आमच्या घटनेन जें बरयलां हाचो इतिहास कितें आसा आनी हाजें कारण कितें आसा. जेन्ना आमची घटना करपाक आमचे कॉन्स्टिट्यूट असेंब्ली बसली तेन्ना आमचे जे फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले आनी आमचे जे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले आनी सगळे लिडर्स आशिल्ले तांकां तांच्या मुखार एक मोठो प्रश्न आशिल्लो की भारत हो येदो देश आसा, ह्या देशान कितले तरेतरेचे लोक आसा, ह्या देशान गरिबी आसा, बॅकवर्डनेस आसा. तर ह्या पासून कशी सुटका करपाची ह्या देशाक आनी ही सुटका करून हो देश कसो फुडें व्हरपाचो. तुमकां खबर आसा जो मेरेन सगळे लोक हे सूख आनी समृद्धी मेळना लोकांक तो मेरेन देश आमचो फुडें वचूं शकना. तर आमचे जे फावंडींग फादर्स आशिल्ले, आमचे घटना ज्या मनशांनी बरयली, ज्या लोकांनी तयार केली, तांच्या मुखार हो प्रश्न आयलो की हे जे गरीब लोक आसा, हे मागासलेले लोक आसा, हांकां हजारांनी वर्सांचे बंदखण जी आसा तांकां कशें मुक्त करपाचें आनी तांकां राष्ट्राच्या मुख्य प्रवाहान कशें हाडपाचें. आनी ही जी इक्वेलिटी म्हणून कॉन्सेप्ट जो आसा म्हणजे सगळे लोक समान दर्जा दिवपाचो, अशें जे आमच्या घटनेची जी एक उद्देश आसा तो हो कसो मेळटलो हाजेर एक विचार मंथन जालें. तर विचार मंथन करतना अशें लक्षांत आयलें की आमचे जे देशांतले लोक आसा त्या सगळ्या लोकांक एक समान वागणूक, एकतेची वागणूक दिवपाचें हो मुख्य उद्देश आसा घटनेचो. तर असो जेन्ना कायदो करतले की सगळे लोक आमी सारके, त्या टायमाचेर हे जे लोक गरीब आसा, हे जे लोक फाटीं पडलेले आसा त्या लोकांक हे जे समानतेच्या लेवलाचेर कशें हाडटले. आनी जर घटनेन बरयलें की सगळे लोक सारके तर हे जे फाटीं लोक उरल्या ते फाटीं सुट्टले. तर तांकां लागून कितें आमी करूं शकता असो विचार. तर तेन्ना त्या विचारान आमच्या राज्यकर्त्यांनी, आमच्या नेत्यांनी आनी आमचे कायदे पंडीत जे आशिल्ले जशे आंबेडकर साहेबा सारके त्या लोकांनी हो विशय एक वेगळ्या तरेन मांडलो आनी ताका एक बरें सोल्युशन काडलें. तर तांणी अशें बरयलें आमचे घटनेन. आनी हे घटनेची जी कलमां आसा ती मुख्य कलमां आसा ती कलम 15 आनी कलम 16. आमकां जितली रिजर्वेशन मेळटा, ही राखीवता जी मेळटा ही ह्या दोन घटनेच्या कलमांक लागून मेळटा. तर थोडी ही कलमां समजपाची गरज आसा. तर पयली गोश्ट आसा कलम 14 कितें म्हणटा की भारतान सगळे लोक सारके. इक्वेलिटी हो एक मुख्य आमच्या घटनेचो तरतूद आसा. तर आर्टिकल 15 म्हणजे कलम 15 जी आसा तें कितें म्हणटा की जेन्ना सरकाराक दिसता की
ही जी कम्युनिटी आसा, हे जे लोक आसा, हे जे समाजाचे जे घटक आसा ते फाटीं उरल्या. तांकां सरकारी कामांनी जावं शिक्षणान जावं आनी खंयच्या वाठारांत तांकां जर समज जर पुरेपूर तांचे जर समज जर रिप्रेजेंटेशन जायना जाल्यार सरकार तांच्या खातीर एक रिजर्वेशन दवरूं शकता. अशें एक 15 ह्या आर्टिकलान जावं कलमान बरयल्लें आसा. तशें 16 आर्टिकल 16 जे कलम आसा ते कितें म्हणटा की सरकारी नोकरी, ह्या सरकारी नोकऱ्यांक सगल्यांक सारके तरेन वागणूक मेळटली, सगल्यांक प्रत्येकाक एप्लाय करपाचें आनी मेरिट्साचेर मेळटलें अशें म्हणून बरयल्लें आसा. पण तातूंतच एक एक्सेप्शन करून दवरलां की जर सरकाराक दिसलें की एक पर्टिक्युलर कम्युनिटी, एक जात जमात ही फाटीं उरल्या, हे जाती जमातीक बरें रिप्रेजेंटेशन जायना सरकारी नोकऱ्यांनी, जाल्यार सुद्दां सरकार त्या बाबतीन तजवीज करूं शकता, तांकां रिजर्वेशन दिवं शकता. आनी हाचो अर्थ असो की जे आमचे कलम 14 आसा तेजे इक्वेलिटी म्हणटा. इक्वेलिटी स्ट्रिक्टली जर अप्लाय केली समज जाल्यार ही रिजर्वेशन दिवं शकना सरकार. पण कॉन्स्टिट्युशनान आमचे घटनेन अशें बरयलां की जर सरकारान जर अशें रिजर्वेशन दिलें, अशें जर नोकऱ्यो दिल्यो जावं शैक्षणीक संस्थांनी जर अशें जर समज जर रिजर्वेशन दिलें जाल्यार ते घटना बाह्य थरचें ना, अनकॉन्स्टिट्युशनल थरचें ना. सो हाचो अर्थ असो की हें जें रिजर्वेशन आसा हें एक तरेचें एक्सेप्शन टू द इक्वेलिटी. म्हणजे जर सरकारान जर रिजर्वेशन दिलें जाल्यार तें बेकायदेशीर थरचें ना. हाचो अर्थ फुडलो अर्थ असो की सरकाराक हक्क आसा की थोडे जाती जमाती आनी थोड्या लोकांक रिजर्वेशन सरकार दिवं शकता. तर इतलें तुमकां सांगपाचें आसा की घटनेन सरकाराक पावर दिल्या की रिजर्वेशन तुमी दिवं शकता. घटनेन खंयच बरोवंक ना की सरकार हो बांदिलकेन आसा की ताणें रिजर्वेशन दिवंकूच जाय. सरकाराक पावर दिल्या आनी त्या पावराच्या हक्काच्या अंडर आमचो सरकार रिजर्वेशन दिता. ही पयली गोश्ट तुमी लक्षांत धरा. हाचो अर्थ असो की सरकार जेन्ना रिजर्वेशन दिता तेन्ना कितें पळयता तर ही पर्टिक्युलर जात जमात हे लोक हांकां वेवस्थीत समाजान इक्वेलिटी मेळूंक ना, समानता मेळूंक ना. हे लोक सरकारी नोकरीन सारकें रिप्रेजेंटेशन जायना तांचें, जावं शैक्षणीक संस्थांनी ह्या लोकांक बरोबर रिप्रेजेंटेशन मेळना. त्या टायमाचेर सरकार विचार करून ताचेर अभ्यास करून सरकार अशें म्हणूं शकता की ही जी जात जमात जावं एक ग्रूप आसा ह्या लोकांक शैक्षणीक संस्थांक जावं सरकारी नोकऱ्यांनी अमके टक्के, एक 10%, 20%, 25% अशी रिजर्वेशन दिवं शकता. सो वी कॉल इट इन इंग्लीश एन एनेबलिंग प्रोविजन. सरकाराक हक्क आसा इतलो रिजर्वेशन दिवं शकता खंयचे कम्युनिटीक आनी ते कायदेशीर आसा. हो जालो आमचो इतिहास आनी आमच्या घटनेन कितें बरयलां ह्या रिजर्वेशन संबंदीत. तर आतां ही रिजर्वेशनां आमी दिता, ही राखीवता जी आसा पळय, ह्यो थोड्यो गोश्टी ह्यो कितल्या तरेच्यो आसा आनी कितली राखीवता आसा आनी कितल्या ग्रुपान जावं कॅटेगरीन ही राखीवता आमच्या घटनेन दिल्ली आसा. तर ही बारीक जर विचार करीत जाल्यार एक 5 तरेची ही रिजर्वेशनां आसा. तर 5 तरेची खंयची रिजर्वेशन आसा? तर पयलें जर रिजर्वेशन तुमी पळयशात जाल्यार पयलें रिजर्वेशन आसा हें जाती आनी जमातीक ज्यो मागासलेल्यो आसा, म्हणजेच ज्यो आमकां शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब हे जे लोक म्हणटात, ज्या लोकांचेर हजारांनी वर्सांचे अत्याचार जाला, त्या लोकांक हजारांनी वर्सांनी गुलामी भोगल्या त्या लोकांनी, आनी हें आमचें कर्तव्य आसा अशें आमच्या फावंडींग फादर्सान चिंतलें की ह्या लोकांक ह्या बंदणींच्यान मुक्तता दिवपाची, हांकां फुडें हाडपाचें, हांकां एकतेच्या मार्गार हाडपाचें, राष्ट्राच्या मुख्य प्रवाहान हाडपाचें आनी हांकां सरकारी नोकऱ्यांनी आनी शैक्षणीक संस्थांनी हांकां रिजर्वेशन दिवपाचें. हें जालें पयल्या तरेचें रिजर्वेशन. हें जें रिजर्वेशन आसा तें आमी शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब ह्या लोकांक रिजर्वेशन कॉन्स्टिट्युशनान प्रोवायड केल्लें आसा. दुसरें रिजर्वेशन जर तुमी पळयशात जाल्यार आमी तांकां कॉमन भाशेन म्हणटा ओबीसी रिजर्वेशन. ओबीसी रिजर्वेशन म्हणजे कितें? तर ओबीसी रिजर्वेशन म्हणजे अदर बॅकवर्ड क्लासीस. अदर बॅकवर्ड क्लासीस म्हणजे कितें? तर ज्यो दुसऱ्यो
जाती ज्यो आमचे शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब्स ह्या जातीन पडना, पण त्यो सुद्दां गरीब आसा, त्यो मागासलेल्यो आसा. तांचे सामाजीक आनी आर्थीक तांची जी स्टँडर्ड आसा हें अशें आसा की ते मुख्य प्रवाहान येवंक ना अजून. तांकांय फुडें थोडो हातभार लावन मुख्य प्रवाहान हाडपाचें आसा. अशे जे लोक आसा पळय ह्या लोकांक लागून जे रिजर्वेशन सरकार करतलो दॅट इज आनी जे करता ताका आमी ओबीसी रिजर्वेशन म्हणटा. इतर जातीन जे लोक जंय जितले हे लोक तितले बॅकवर्ड ना, आमी तांकां शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्रायब कॅटेगरीन घालूं शकना, पण ते सामाजीक रितीन मातशे फुडें आसता, पण ते आर्थीक दृश्ट्या इतले मागासलेले आसता की तांकां हातभार सरकाराक दिवचो अशें दिसता. आनी त्या लोकांक हे जे राखीवता जी दवरलेली आसा ती त्या लोकांची आसा. ह्यो जाले 2 रिजर्वेशन. तिसरें रिजर्वेशन आसा पळय जें हालींच फाटल्या वर्साच्यान आमच्या सरकारान लागू केला. केंद्र सरकारान आमचे घटनेन बदल केलो. एक हो इम्पॉर्टंट चेंज जो आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान ह्या सरकारान केलो, जो फाटल्या वर्सा केलो, आनी तो इतलो वेगळे तरेचो आसा रिजर्वेशन पॉलिसी. ही पयलीं कोणी चिंतूंक नाशिल्ली की अशी रिजर्वेशन पॉलिसी जावंक शकता, पण ह्या गव्हर्मेंटाची एक इनोवेटीव रिजर्वेशन पॉलिसी जी आसा तातूंत कितें म्हणलें ताणें की जे लोक फुडारलेले आसा म्हणजे सोशली फॉरवर्ड जे लोक आसा, म्हणजे आमी तांकां जनरल कॅटेगरीचे लोक म्हणटा, तातूंतय अशे लोक आसात की जे सामाजीक दृश्ट्या फुडें आसात, ते समाजान आमी तांकां फुडारलेल्यो जाती म्हणटा, पण तांच्या भितर इतले गरीब लोक आसा की ते लोक सरकारी नोकऱ्यांनी पावूं शकना. त्या लोकांक शैक्षणीक संस्थांनी ते तांची रिप्रेझेंटेशन जावंक शकना. तर ह्या लोकांक लागून सरकारान केंद्र सरकारान आमचे कॉन्स्टिट्युशन्स एमेंड केले, आमची घटना बदल केलो. आनी तातूंत कितें बरयलें की जे लोक जनरल कॅटेगरीचे लोक आसा, म्हणजे ज्या लोकांक रिजर्वेशन मेळना अंडर शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्रायब ऑर ओबीसी कॅटेगरी, आनी जे जनरल कॅटेगरीचे लोक आसा तांकां सुद्दां जर ते गरीब लोक आसा, तांची जर इन्कम जर अमकें एक स्टँडर्ड आसा ताचे सकयल आसा समज तर त्या लोकांक रिजर्वेशन मेळटलें. आनी 10% रिजर्वेशन सरकारान ताची तजवीज करून दवरली. तातूंत कितें केलां, एक विशय असो आयलो की जर तुमी हे 10 लोकांचें रिजर्वेशन वाडयलें समज जाल्यार हें बाकीचें तुमी रिजर्वेशन दिलां, ओबीसीन दिलां, शेड्यूल्ड कास्ट दिलां, शेड्यूल्ड ट्रायब दिलां, तांकां जें तुमी रिजर्वेशन दिलां तर तांकां तांचें रिजर्वेशन एफेक्ट जातलें, तांची राखीवता कमी जातली, असो एक विशय लोकांनी मांडलो. पण सरकारान ताका बरी तजवीज केली. सरकारान कितें म्हणलें की ही जी पयलींची रिजर्वेशन आसा त्या रिजर्वेशनाक आमी कशेंच हात लावपाचें ना. ही जी 10% रिजर्वेशन जी फुडारलेल्या जाती आनी जमातीक दिल्ली आसा पळय त्या लोकांक एडिशनल 10% आमी रिजर्वेशन दितले. म्हणजे जे रिजर्व लोक ऑलरेडी आसा तांकां कसलोच परिणाम जावचो ना ह्या रिजर्वेशनाचो, अशी तजवीज करून दिली. आनी मुख्य म्हणजे हो जो विशय आशिल्लो पळय तो शैक्षणीक संस्थांचो खूब त्या संस्थांनी जी रिजर्वेशन आसा पळय ती शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्रायब ओबीसीची रिजर्वेशन एफेक्ट जातलो अशें लोकांक दिसलें. पण सरकारान एक सुंदर तरेन हो प्रश्न सोडयलो. तर सरकारान कितें केलें की ही जी रिजर्वेशन आसा जी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन लायक म्हणून मेडिकल कॉलेजीन म्हणा, वैद्यकीय महाविद्यालयान धरा, जावं टॅक्निकल एज्युकेशन फिल्डान आसा, जावं खंयचें एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आसा पळय थंय तांणी कितें केलें की रिजर्वेशनाचे जे सीट आशिल्ले पळय लायक टोटल सीट 10% ह्या जनरल कॅटेगरीच्या लोकांक सीटूच वाडोवन दिले. लायक आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान जवळ जवळ 150 आमचे सीट आशिल्ले टोटल, ते केंद्र सरकारान आनी आमच्या गोंया सरकारान मेळून तर कितें केलें आनी 30 सीट वाडयले. त्या बरोबर आमकां 180 सीट मेळ्ळे. सो पयलींचें रिजर्वेशन आशिल्लें तें खंयच इफेक्ट जावना. एट द सेम टायम आमचे जे नवे रिजर्वेशन जे फॉरवर्ड कम्युनिटीक मेळ्ळें 10% तें खंय हालूंक ना. तर दोनूय हो स्वर्ण मध्य आमच्या सरकारान बरे तरेन फुडें व्हेलो. आनी तें रिजर्वेशन हें तिसऱ्या कॅटेगरीचें रिजर्वेशन हें जें आसा तें जनरल कॅटेगरी लोकांक आनी तें गरीब लोक तातूंतले. चवथें जें रिजर्वेशन आसा इम्पॉर्टंट ताका आमी वर्टिकल रिजर्वेशन म्हणटा कायद्यान. तर वर्टिकल रिजर्वेशन म्हणजे कितें, हें जें रिजर्वेशन आसा हे स्पेशल क्लासीस आसात लोक. तर स्पेशल क्लासीस कशे आसात तर आमचे जे
डिफरंटली एबल्ड लोक आसा आमच्या समाजान, जे लोक फाटीं उरता थोड्या कारणांक लागून, जशे डिफरंटली एबल्ड लोक आसा, जशे थोडे आनी थोड्यो कॅटेगरी आसा तातूंत, जर तांकां त्या लोकांक आमी वर्टिकल रिजर्वेशन दिता, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान त्या लोकांचें रिजर्वेशन मान्य करून घेतलां आनी मुख्य म्हणजे तांचो एक कायदो आसा, त्या कायद्या प्रमाणे तांकां 3% रिजर्वेशन दिल्लें आसा सरकारान, प्रत्येक सरकारी नोकऱ्यांनी 3% रिजर्वेशन आसा तांकां. तर हें जालें चवथ्या टायपचें रिजर्वेशन, डिफरंट टायप ऑफ पीपल. आतां आनी एक टायपचें रिजर्वेशन जें आसा, पांचवें, आनी हें वेगळें टायपचें रिजर्वेशन आसा. आतां हें रिजर्वेशन कसलें रिजर्वेशन? हें रिजर्वेशन आमच्या निवडणुकेच्या संबंदीत आसा. आतां तुमी जाणा आसतलें की पंचायतीची इलेक्शन जाता, म्युनिसिपॅलिटीची इलेक्शन जाता, आनी ह्या इलेक्शनाक रिजर्व सीट आसता, ओबीसीक आसता, शेड्यूल्ड कास्ट आसता, शेड्यूल्ड ट्रायब आसता, मागीर बायलांक आसता. हे तरेचें हें रिजर्वेशन, हें निवडणुकीच्या बाबतींत रिजर्वेशन दिल्लें आसा. त्याच प्रमाणे तुमी पळयल्लें आसतलें की आमचे ज्यो एसेंब्लीची इलेक्शन जाता, जावं पार्लमेंटचें इलेक्शन जाता, लोकसभेचें इलेक्शन जाता, थंय सुद्दां रिजर्वेशन आसा. आतां जी एसेंब्ली इलेक्शन्स आसा आनी जी पार्लमेंटचें इलेक्शन आसा, तातूंत फक्त रिजर्वेशन आसा तें शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब, बाकीची कसलीच रिजर्वेशनां थंय ना. देर इज नो अदर टायप ऑफ रिजर्वेशन. म्हणजे ताका रिजर्वेशन फॉर ओबीसी इज नॉट देर, रिजर्वेशन फॉर इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड पीपल इज ऑल्सो नॉट देर. सो रिजर्वेशन हे एसेंब्ली आनी लोकसभेक जें आसा, जें फक्त शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब ह्या कम्युनिटीक आसा. ताजे सकयल जर तुमी आयले पंचायत आनी म्युनिसिपॅलिटीत जर पळयशात, जाल्यार थंय वेगळे तरेचें रिजर्वेशन आसा. म्हणजे इन एडिशन टू शेड्यूल्ड कास्ट आनी शेड्यूल्ड ट्रायब थंय ओबीसीक रिजर्वेशन आसा. त्याच बरोबर बायलांक लागून सेपरेट रिजर्वेशन आसा. हें वेगळें जें प्रोविजन केल्लें आसा, कॉन्स्टिट्युशनानूच केल्लें आसा. हें वेगळे तरेचें रिजर्वेशन पंचायत लेवल आनी म्युनिसिपॅलिटी लेवलाचेर, तरेतरेच्या लेवलाचेर हें रिजर्वेशन दिल्लें आसा. हें आसा आमचें पांचवें तरेचें रिजर्वेशन. तर ही जाली वेगवेगळी जी आमची रिजर्वेशनां आमच्या सरकारान दिल्ली आसा पळय, ती जाली. आतां प्रश्न दुसरो असो जाता की ही रिजर्वेशनां खंयच्या बेजिसाचेर सरकार दिता. ताजेर कितें सरकाराक दिसलें म्हणून अमके जातीक रिजर्वेशन दिलें अशें जाता काय? ना, तशें जायना. जेन्ना सरकार रिजर्वेशन दिता खंयचे कम्युनिटीक जावं खंयच्या कास्टाक, त्या टायमाचेर सरकार ताजेर खूब स्टडी करता, अभ्यास करता. ताका एक तरेचो क्रायटेरिया पळयता, ताजेर तांचे त्या पर्टिक्युलर समाजाचेर एक गोश्ट म्हणजे तांची सामाजीक परिस्थिती कशी आसा ही पळोवपाची आसता. दुसरी गोश्ट कितें आसता, ते लोक इकॉनॉमिकली कशे आसा ही एक दुसरी क्रायटेरिया पळोवपाची आसा. तिसरी गोश्ट पळोवपाची आसा म्हणजे कितें की ते लोक सरकारी नोकऱ्यांनी, शिक्षणांनी रिप्रेझेंट जाल्ले आसा, तांचे बरे लोक शिकलेले आसा, तांचे लोक बरे श्रीमंत आसा, तांचे लोक फुडारलेले आसा, समाजान फुडें आयिल्ले आसा काय ना. ह्यो गोश्टी सगळ्यो, हे जे मापदंड आसा पळय हे लावन सरकार त्या बेजिसाचेर एक्सपर्टाचें ओपिनियन घेता आनी ताजेर बरो रिपोर्ट तयार जाता आनी ताज्या उपरांत सरकार डिसायड करता की ही जी जात आनी जमात आसा तांकां रिजर्वेशन दिवपाचें काय ना, आनी मागीरूच सरकार हाजेर आदेश जारी करता. तर ही जाली खंयच्या क्रायटेरियाच्या बेजिसाचेर सरकार हें डिसिजन घेता. आतां तुमकां आनी एक गोश्ट सांगपाची आसा, म्हणजे आमच्या लोकांक, जास्तशे लोकांक हें जें रिजर्वेशन दिसता की कशें हें रिजर्वेशन, जावं आमच्या घटनेन ताजे बद्दल कितें बरयल्लें आसा की हें रिजर्वेशन कितलीं वर्सां मेरेन चलपाचें, हें कितें परमनंटली हें रिजर्वेशन दिवपाचें अशें बरयल्लें आसा आमच्या घटनेन काय कितें. तर ह्या संबंदी तुमकां एक सांगपाचें आसा म्हणल्यार की जेन्ना आमची घटना 26 जानेवारी 1950 सालान जेन्ना आमची घटना एनफोर्स जाली, म्हणजे आमी गणराज्य जाले आमचे भारत देश, त्या वेळार आमच्या घटनेन कितें बरयलें की ही जी रिजर्वेशनां जी सगळीं आसा, ही रिजर्वेशनां ही वॅलीड आसतली फक्त 10 वर्सां. 10 वर्सां मेरेन हें रिजर्वेशन आसतलें अशें त्या वेळार आमचे जे फावंडींग फादर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनाचे, त्या लोकांनी 10 वर्सां, तांणी तेन्ना कितें चिंतिल्लें की जे आमचे सरकार आसा जावं आमचे जे समाज आसा तो 10 वर्सां भितर
इतली बदल जातलो की हे जे मागासलेले लोक आसा पळय ते सगळे समृद्ध जातले आनी इक्वल जातले बाकीच्या लोकां बरोबर असो तांचो एक विचार आशिल्लो आनी अशें तांकां दिसतालें. म्हणून तांणी कितें प्रोवायड केलें की 10 वर्सांनी रिजर्वेशन आसतली, 10 वर्सां भितर आमी सगळे सारके जातले. पण 10 वर्सां उपरांत अशें लक्षांत आयलें की हो जो प्रश्न आसा मागासलेपणाचो, मागीर जे हजारांनी वर्सांची बंधनां आनी तांकां जे त्रास जाल्ले आसा हे इतले बेगीन सुटपाचें ना. तर ताज्या उपरांत परत आमची घटना एमेंड जाली आनी ते जे 10 वर्सांचो जो पिरियड आशिल्लो तो वाडयलो. आतां आमी कितें करता, पार्लमेंट हो जे पिरियड आसा पळय तो वाडयत आसा. प्रत्येक 10 वर्सांनी हो आमचें पार्लमेंट कॉन्स्टिट्यूशन एमेंड करता आनी 10 वर्सां वाडयत आसा रिजर्वेशन. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या देशान आजून मेरेन समानता जी आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन मेकरान जावं आमच्या जाणट्यांनी चितिल्ली ती आजून येवंक ना. म्हणून हें जें रिजर्वेशन आमी फुडें फुडें वाडयत आसा आनी जो मेरेन आमची समानता येवची ना तो मेरेन हें रिजर्वेशन फुडें फुडें वतलें. तर ही जाली गोश्ट आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनाची. तर रिजर्वेशनाचेर आमच्या कोर्टांचे न्यायालयांचो कितें विचार आसा हो एक तुमच्या मुखार मांडपाचो आसा म्हाका. तर आमी जेन्ना रिजर्वेशन आनी राखीवताचे विचार करता त्या वेळाचेर आमकां एक मुख्य जो सुप्रीम कोर्टाचो 9 जजांचो जजमेंट 1993 सालांचो आयलो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. मंडल कमिशनाची रिकमेंडेशनां जेन्ना इम्प्लिमेंट केली गव्हर्मेंटान तेन्ना हो व्हडलो विशय जालो. त्या टायमाचेर सुप्रीम कोर्ट 9 जजांनी बसून हो विशय हाताळ्ळो आनी एक तो इंदिरा सहानी वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया म्हणून एक प्रख्यात असो एक सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा. आनी त्या जजमेंटान मुख्य जे रिजर्वेशनाचे मुद्दे आसा ते सुप्रीम कोर्टान पळोवन आनी ताजेर सुप्रीम कोर्टान आपलें भाश्य दिल्लें आसा. आनी तो जो सुप्रीम कोर्टान जें कितें भाश्य दिल्लें आसा तें जो मेरेन आमची घटना बदलना तो मेरेन तें आमकां कायदो म्हणून मानचो पडटा. तर सुप्रीम कोर्टान खुबश्यो गोश्टी बरयल्या तातूंतल्यो थोड्यो गोश्टी तुमकां सांगता. पयली गोश्ट सुप्रीम कोर्टान मुख्य कितें मांडली तातूंत आनी जो आजून मेरेन वॅलीड आसा की रिजर्वेशनां आसा पळय ही फक्त 50% मेरेन करूं शकता. समज जर 100 सीट आसा तर 100 पोस्ट आसा जाल्यार 50% मेरेन रिजर्व सीट करूं शकता. वयले 50% आसा हे जनरल कॅटेगरीक दवरूंकूच जाय असो एक कायदो सुप्रीम कोर्टान ठरयलो. कॉन्स्टिट्यूशन आमची घटना इंटरप्रीट करता आनी तातूंत कितें बरयलां की एक्सेप्शनल सिच्युएशनान 50% वयर वचूं शकता. एक्सेप्शनल म्हणजे एक रेरेस्ट ऑफ रेर केस म्हणटा पळय तशी. जाल्यार अदरवायज नाल्यार 50% वयर वचूं शकना. हो एक मुख्य मुद्दो सुप्रीम कोर्टान घालून दिलो आनी तो मुख्य मुद्दो आमचे सगळे सरकार अजून मेरेन पाळटा आनी पाळचो पडटा तांकां. ही जालो एक पयलो मुद्दो. दुसरो मुद्दो सुप्रीम कोर्टान असो थारायलो की क्रिमी लेयर म्हणून कॉन्सेप्ट फर्स्ट टायम सुप्रीम कोर्टान काडलो. की सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलें की हे जे लोक आसा कोणाक रिजर्वेशन मेळटा समज त्या लोकां मदले थोडे लोक श्रीमंत आसता, समाजान फुडें पाविल्ले आसता, तांकांय रिजर्वेशनाची बेनिफीट मेळपाची काय ना असो एक विशय सुप्रीम कोर्टान मुखार आयलो. तर सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलें त्या वेळाचेर ते क्रिमी लेयर म्हणून एक कॉन्सेप्ट काडलो. सुप्रीम कोर्टान अशें म्हणलें की हे जे कम्युनिटींतले रिजर्व कॅटेगरी कम्युनिटींतले जे लोक आसात तांच्या भितरले जर लोक जर श्रीमंत जाले आनी सामाजीक दृश्ट्या जर फुडें पावले सामके समज जाल्यार त्या लोकांक रिजर्वेशनाची बेनिफीट मेळची ना. ताका लागून प्रोविजन केल्लें आसा की जर त्या फॅमिलीचो इन्कम अमक्या लेवलाच्या एन्युअल इन्कम म्हणजे वार्षिक उत्पन्न जर समज जर तांचें एक लेवलाच्या वयर जर आसा समज जर त्या कॅन्डिडेटाक हे रिजर्वेशनाचे बेनिफीट मेळना अशें सुप्रीम कोर्टान तातूंत घालून दिलें. आनी हो जो क्रायटेरिया आसा तो सरकारान ठरोवपाचो की कितले पयशे मेरेन जर तांचे समज जर वार्षिक उत्पन्न आसा जाल्यार तांकां मेळपाचें जावं ना मेळपाचें. तर हो जो मुद्दो मुख्य मुद्दो सुप्रीम कोर्टाचो जालो. पण हातूंत एक आनी एक गोश्ट सांगता तुमकां. हे जे क्रिमी लेयर जो कॉन्सेप्ट आसा पळय न्ही हो फक्त सरकारी नोकरी आनी शैक्षणीक संस्थांक लागता. जेन्ना इलेक्शनाचे रिजर्वेशन आसता पळय आमच्या पार्लमेंटरी आनी हाजे आमचे लोकसभेचे आनी आमच्या एसेंब्लीचे त्या टायमाचेर हे क्रिमी लेयराचो कॉन्सेप्ट लागना. ही गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाची. तिसरो मुद्दो सुप्रीम कोर्टान जो डिसायड केलो ह्या केसीन तो असो आसा
की हें जें रिजर्वेशन आसा सरकारी नोकऱ्यांनी तें रिजर्वेशन एंट्री पॉयंटाक आसतलें आनी प्रमोशनाक आसचें ना अशें म्हणून सुप्रीम कोर्टान थारायलें. पण तुमकां आनी एक सांगपाचें आसा की हो सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आयल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलें की आमच्या घटनेन अशें बरयलें ना की प्रमोशनाक रिजर्वेशन दिवपाचें म्हणून. तर हो जजमेंट आयलो सुप्रीम कोर्टाचो ताज्या उपरांत पार्लमेंटान आमचें कॉन्स्टिट्युशनूच अमेंड केलें आनी तातूंत अशें बरयलें की प्रमोशनाच्या टायमाचेर बढतीच्या टायमाचेर सुद्दां सरकारी नोकरी रिजर्वेशन आसतलें म्हणून. सो हो जो मुद्दो आसा पळय आतां तो घटनेन बदललो आसा. सो आतां प्रमोशनाक सुद्दां सगळ्यांक रिजर्वेशन मेळटा. हे जालें सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट ह्या पॉयंटाचेर. वेगळे वेगळे विशयाचेर सुप्रीम कोर्टान वेगळे वेगळे विशय आयिल्ले आसा आनी सुप्रीम कोर्टान ते डिसायड केल्ले आसा. तर टायमाच्या हाका लागून हांव आज तितलें फुडें ह्या विशयाचेर फुडें वचूं शकना. पण तुमकां एक सांगता शेवटी सोंपताना की ही जी रिजर्वेशन आसा ती आमचे घटनेन बरयल्लें आसा की सरकार दिवं शकता आनी सरकारान ती दिल्या. आनी जो मेरेन आमची समानता येना तो मेरेन ही रिजर्वेशनां दिवपाक जाय. आमच्या समाजान अजून तशी समानता येवना आनी सरकाराक दिसता की जी समानता जेन्ना येतली तो मेरेन तरी आमकां ही रिजर्वेशन दिवपाक जाय आनी ती दिवची पडटली. जर ह्या आमच्या समाजाची गरज आसा, हे आमचे मागासलेले लोक आसा, फाटीं उरिल्ले लोक आसा, तांकां समाजाच्या आनी राष्ट्राच्या मुख्य प्रवाहान आमकां हाडपाक जाय म्हणून ही रिजर्वेशनां केल्ली आसा. आनी जर आमचो देश एक फुडें वतलो आनी एक जगांतलो असो नामनेचो देश जर जातलो जाल्यार आमी सगळे लोक सगळे आमचे बांदव जे लोक आसा, आमचे भाव भयणां जी आसा हिंदुस्थानांतली ही सगळीं एक लेवलाचेर येवंक जाय, सगळ्यांची एकता जावपाक जाय. ताकाच लागून हे आमच्या घटनेन हें जें प्रोविजन केल्लें आसा. म्हाका तुमी आयकून घेतल्या बद्दल धन्यवाद. आज आमी खूब आभारी आसा आमच्या मान्यवराचे जांच्यांनी आमकां एक मोलादीक आनी बहुमूल्य अशी म्हायती आमच्या सगळ्या दर्शकांक दिल्या बद्दल. धन्यवाद सर. देव बरें. राष्ट्रीय न्यायिक सेवा प्राधिकरण न्यायालयातल्या कारवाई खातीर बरो वकील मेळोवन दिता. वेळार योग्य कायद्या खालची मदत आणि सल्लो दिता. लोक अदालत द्वारा चड काळच्या केसीक बेगीन सोपयता. आणि तेवूय सामके मोफत. राष्ट्रीय न्यायिक सेवा प्राधिकरण बेस बरो न्याय बेस बरो समाज. अधिक माहिती खातीर लागच्या न्यायालयातल्या न्यायिक सेवा प्राधिकरण कार्यालया लागीं संपर्क करा वा टोल फ्री नंबर 151000 चेर फोन करा.